मिसाच्या बलिदानान पाक घेवंक तयार जावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भयणी बाबांनो, आज पवित्र सभा आप परगोटणेची दोबाची परब समोरता. आज जेजू आपल्याचीच ओळख दुसऱ्यांक दिता. दुसऱ्या उतरांनी ऑन बाबार्थ्यांक ही ओळख पयली गावता आनी ते वडकेन भरून ताचो अनुभव घेवन दुसऱ्यांक दिवंक फुडें सरतात. आज आमकांय ही परब उस्कायता सम्याचो अनुभव घेवन आनी घेतिल्लो अनुभव आमच्या कोन्यांतल्यान देखींतल्यान उलोवपांतल्यान दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां उलो आसा. तर ह्या बलिदानान भाग घेतना आमकां कृपा मागुया. सम्याचो अनुभव घेवन दुसऱ्यांक वांटूंक कृपा आनी बळ ह्या बलिदानान खतखत्यांत मागुया. पूण कितलेच फावटी सम्याचो अनुभव घेवंक आमी प्रयत्न करूंक ना, मागण्यांक वेळ दिवंक ना. पूण अदीक वेळ आमी संवसारी वस्तूंक दिला. पदवे फाटल्यान गेल्या. पदवी म्हळ्यार सगळेंच आमी समजल्या. सम्याचो अनुभव आमकां कित्याकूच उपकारना असली घडये गत जाल्या. ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसुगण्या उंचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंती सदांच उपवाद मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक मुसर्गी आनी शांतीच्या संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सद्बुद्धेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुज्या तोरबा पासो आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास सोम्या देवाचे शरीर तूं संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया.
देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी बाबडतान ओळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे मोहिमेवंत मुखामोळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. बसुया, देवाचें उतर आयकुया. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. ऊठ, पोरजोळीत जा, उदेलो सुर्या. जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर कालोख विस्तारला, तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्परा आतां वयर सरता देवाची मोहिमा. तुजे वयर फांगता राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक. तुज्या उदेवाक ताज्या पोरजोळाक आशेता राजा. दोळे उबारून सोरभोंवती फिरय, सोरभोंवती पळय. एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात. पयस सोट्यां येतात सगळे पूत तुजे आनी तुज्या धुवांक हातांत दवरून हाडटात. अजाप जावन सगळींच पोरजोळीत जातली. पळय, तुजें काळीज दादोशी जातलें. तर तुजे ओंटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्तकाय. राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिणांनी येतली उंटां. मिदियानाची आनी एफाची इश्पा भायर कोरां. शेबा तावन येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळीं. देवाचें उतर हें. देव आमचे कडेन उलयला, ताच्या उल्याक आमचो मोगाचो जबाब हे परी. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. परतून म्हणया, तुमचे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुज्या शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. ताज्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसो सोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दर्या थावन दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयेचे देगेर थावन प्रितुमेचे शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. तार्सिसाचे आनी दिपा जुंयाच्या राजा आपलो राजदोण घेवन ताचेशी येतले. ताका दाणां काणिको घेवन पावतले. आराबियाचे आनी इथिओपियाचे राजा ताचे मुखार सरपट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतली सर्व राष्ट्रां. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलदिरांची आनी दुर्बलाची तो दया करतलो. गरिबाचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां.
भाग्यवन पावलूंक एजिकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, देवान तुमकां फुक्याचे देणे दवरला. ते तुमकां पावचे मुन्यारपण ताणें म्हजे आदीं केलां म्हूण तुमी घोडी आयकलां जातोले. आनी हांवें निकतेच थोडेच उतरांनी बरयलेले तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची वळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिळकांच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उद्देशी तो उक्तो करून देवान आपले भाग्यवन दोन दुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची वळख दिल्या. म्हणजे शुवर्तमाना उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ओनभावार्थ्यांक तेच दायज मेळ्ळां, तेच कुडीचे ती सादे जाल्यांत आनी तेच बसावणेंत तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हे देवाचे वडकार. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करून सगळीं उबी रावया. Soy, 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 spora. Soy, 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 spora. Soy, soy, spora. Soy, soy, spora. Soy, soy, spora. सोम्याचे नोकेत उदेलोले पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. Soy, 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 spora. Soy, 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 spora. Soy, soy, spora. Soy, soy, spora. Soy, soy, spora. सर्वेश्वर तुमचे सोफे आसू. तुमचे सोबे आसो. मातेवा परमोणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Oima tuka soumya. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेमान जेजू जल्मल्या उपरांत उदेती तावन कांय विद्वान जेरुसल्याक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो सुदेवाचो राजा खंय आसा? तांचे नोकेत उदेलोलें आमी पडयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आखांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खे जेरुसलेम सोमेस मुखेल याज्ञिकांक आनी पोरचीच्या धर्मशास्त्रांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहमांत, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहमाक जुदाच्या मुखेल्या मोदी सगळ्यावन ल्हान न्हय तूं? कित्याक तुजे तावन निपजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरचेक गवड्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिसती पडलें ते विशीं हेरोदीन ताचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें. आनी तांकां बेतलेहमाक धाडटना म्हणे, वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून
ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका पळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेतना देखलेले ते नखेत्र तांचे मुखार वचूंक लागले. आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबले. नखेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल बरी जाले आनी घरान भितर सरून बाळूक आपली आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो. आनी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उकडून ही देणी समोर पिली, भांगार, धूप आनी कोंड्रस. पूण हेरोदिशी परत वचूना जावं देवान तांकां सपनान शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसान ते परतले. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाटी तुका क्रिस्ता. पयलीं बाबांनो, आमी 2 वाचपां आनी शुभ वर्तमान आयकलां. ही दोनूय वाचपां आनी शुभ वर्तमान आयचे पोरबेची खबर सांगतात. दुसऱ्या उतरांनी देव आपल्याकूच कशे तरेन आप परगोडटा, आपल्याचीच परगोडणी करता ही दाखोवन दिता. पयलें वाचप जें घेतलां इजायास प्रवादीच्या पुस्तकांतलें, जातून बाकीत आसा. कसलें बाकीत आसा? उठ पडसोडीस जा, उदेलो सुर्या जरी प्रितूम वचून रात चलता आनी पोरसांचेर काडूक विस्तारला तरी तुजे वयर सर्वेस्वराची महिमा पडसळटा. पयलीं बाबांनो, हें वाचप घेतलां त्या तिसऱ्या भागांतलें. 3 भाग आसात म्हणून आमी 2 आयतार फाटीं सांगलेलें. इजायास प्रवादीच्या पुस्तकाक 3 भाग आसात आनी हे आतां वाचप घेतलां तें तिसऱ्या भागांतलें, जातून इस्रायल पोरसां परतून येता. आपल्या देसान तांचें मंदीर ते बांदतात, पण तांकां खुशालकाय नाशिल्ली. वयल्या वयर निराशीपण आजून तांचे भितर आशिल्लें. एके भाशेन काळखान झेल्ल्या परी तांची परिस्थिती जावन आशिल्ली. असल्या संदर्भान असले परिस्थितीन इजायास प्रवादी तांकां बुजवण दिता, तांकां उत्तेजन दिता. भियो नाकात, सरवंडार येता, जल्मला तो, उजवाड फांगतलो, काडोकान ताच्या आटापूंक जावचो ना आनी हो उजवाड तुमकां खुशालकाय हाडटलो. जाल्यार ही खुशालकायेची खबर हांगा कोडीत केल्या. आनी ही खुशालकाय भोगूंक वेतना कितें जाय? परतल्यात भांगार, धूप आनी गोंड्रोस. पयल्या वाचपान मेळ्ळां ते शुभ वर्तमानांनी कोडीत केलां. ह्या सरवंडराक भेटूंक वेतना. तर विनी बाबांनो, आप परगोटणीची खबर आमकां मेळटा. दुसऱ्याय वाचपान बागयोन पावलो म्हणटा, आपल्याक परगोटणी जाली, आपल्याक अनुभव मेळ्ळो क्रिस्ताचो. हो क्रिस्ताचो अनुभव म्हाका धरूंक न्हय, पूण दुसऱ्यांक पावतो करूंक, दुसऱ्यांक दिवूंक, दुसऱ्यांक तो ताची ओळख दिवूंक, दुसऱ्यांक ताचो अनुभव दिवूंक. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता विद्वान सोदीत सोदीत आयले सरवंडराक. हो राजा जो जल्मला ताका नमान करूंक, ताका मान दिवंक, ताका भोवमान दिवंक. तर विनी बाबांनो, आमच्या जिवितान आमी आतां भितर सरूंक आमकां ही 3 वाचपां उलो करता. ह्यो गोंड्यो आमचे मुखार धरुया. विद्वान, पयले सुवातेर विद्वान आनी तांचो सोद. विद्वान आनी तांचो सोद राजा जो जल्मला. आतां हे विद्वान खंयसान आयले काय? उदेतीतावन आयले. उदेतीतावन थंय ते अन्न बाबार्थी जिवीत जियेताले. हो अन्न बाबार्थ्यांचो
जागो ओन बावार्थ्यांची देश जंटायल्स म्हणटाय तांकां जंटायल्स त्या थंयसरले ते आयले ते सगळे सोडले आपले लागीं आसले ते दवरले थंयसर आनी राजा जल्मला ताका बसूंक ते भायर सरले आनी तांकां मार्गदर्शन दिवंक नखेत्र वाट दाखयता तांकां खंय तो जल्मला पळय तो पयलीं बाबानो तांणी सोद करपाचें सोडून दिवं येताले खुशाल जिवी जिवं येताले आपल्या हातून कित्याक तांचे लागीं सगळें आशिल्लें पूण तरी आसतना ते भायर सरतात सर्वंडराक मान दिवंक आपल्या जिविताचो राजा म्हूण मानून घेवंक आज आमकांय ते देख दवरतात सर्वंडराक सोदूंक आमच्या जिविताचो मास करूंक ताका आमी खंय खंय सोदचो पवित्र पुस्तकान तो आमकां मेळटा जेन्ना आमी ताचें उतर वाचता बाबार्थान वाचता तो आमचे कडेन उलयता तो आपल्याचीच परगोटणी करता आपल्याचीच ओळख तो आमकां दिता संस्कारांनी जेन्ना बाबार्थान आमी भाग घेता अदीक करून ह्या बलिदानान तोच जिवो जेजू ह्या वेदीचेर हाजीर जाता आमच्या काळजांनी येवन आपली ओळख दिता ताका आमी सादेपणान खालतीकायेन सोदला जायत जशे पळय विद्वान ते आसले तांचे लागीं सगळे आसले सादेपण तांच्यांनी आपणायले ल्हान जाले खाली जाले आनी सर्वंडराक सोदीत आयले तर ह्या सर्वंडराक सोदूंक ताचो अनुभव घेवंक आमी सादेपण आमच्या जिवितान आपणावंक वावरूंक आमकां कृपा पावया दुसरे सुवातेर विद्वान आनी हेरोद दोन पक्ष दुसऱ्या उतरांनी म्हणूं येता दोन तरेची मनशां दोन तरेच्या मनशांचे स्वभाव वेगळोच जालो ते भियेले आयकले तेन्ना खबर तांची रिएक्शनां वेगळी वेगळी एके वाटेन खुशालकाय जाल्यार दुसरे वाटेन अवसांबडाय आतां खुशालकाय कोणाक आसली काय खुशालकाय विद्वानांक आसली ते सोदीत सोदीत आयिल्ले राजा जल्मला ताका नमस्कार करूंक खुशालकायेन ते चलताले जाल्यार जेन्ना हेरोदीच्या कानार सदले एक राजा आनी एक जल्मला तो थरथरलो आख्खे जेरुजाले कापले अशें आमकां आयच्या वाचपान मेळ्ळा थरथरले कापले कित्याक कापलो आनी एक राजा ताका नाका आशिल्लो हेरोदीन आपल्या भावाक बायलेक आनी जो कोण ताचे आडखोड जालो तांकां मारून उडयल्लेले आपल्याची पदवी खंय वचूंक नाका हांव पदवेदार हांव शक्तिवंत देखून तो उसांबळ ताचे भितर दूख भितर सरलें उचांबळ जावन तो सगळोच भियोन थरथरता कांपता ताची राजवडगी कोण काडून घेत काय म्हणून तर भयणी बाबानो हो एक पक्ष दुसरो पक्ष खुशाल आतां आमी खंयच्या पक्षान पडटा हेरोदेच्या ओ त्या विद्वानाच्या आमी ह्या सोम्याक सोदूंक ल्हान जावन सोम्याशी येता ओ बायलेच पदव्यो जोडून घेवंक आमी आमचो प्रयत्न करता काय ते मेळना जाल्यार मागीर उचांबडाय ओ दुसऱ्या कोणाक मेळ्ळी जाल्यार नसाय तशेंच जाता आनी भयणी बाबानो असले जिवीत सोडून दिवंक सादेपण आपणावंक ल्हानविकायेन जिवंक आमकां आयचो सेवादोर उलो करता आनी तिसरे सुवातेर हेरोद तिसरे सुवातेर विद्वान आनी सादुकी ओ जाणार पवित्र पुस्तकाचे स्क्रायब म्हणटा आमी पवित्र पुस्तक ते सगळे आख्खे पूर्णपणी जाणव आसले जांकां हेरोदीन आपयले बाळक जेजू खंय जल्मुचो आसलो ती खबर काडली तांचे ते सगळे पवित्र पुस्तक बरे तरेन जाणव आसले देखून तांच्यांनी सांगले बेथलेहेमान ते जाणव आसले पूण विस्वास ठेवलो काय बाबार ठेवलो काय एकलो तरी गेलो काय ताका बजूंक मान दिवंक गेलो काय ना ते जाणव आसले तो थंय जल्मतलो आनी तो जल्मला म्हूण जाणव आसले पूण विद्वानांक जेन्ना कळ्ळें तो जल्मला ते पयस जावन आयले नखेत्राच्या पडझडान आयले आज आमकांच विचार करुया आमकां जायत्यो संदी मेळटात देवाचे कृपेन वाडूंक देवाची ओळख घेवंक ह्या संद्याचो आमी कितलो फायदो काडला आमकां बाबार्थ आसा म्हूण आमी वयल्या वयर जाणय आमी सगळे शिकल्या आमी जाणव आमचे तकलेनूच आसा
जशे परी त्या सादुकीच्या मनशाच्या तकलेन आसले पवित्र पुस्तक ते बरे तरेन जाणो आसले पूण ते तकलेन आसले पूण प्रॅक्टिकल कांय ना. तर भयणी बाबांनो, आमकां विस्वास दिवन साद्या मनशां बरी सुमयाक बसूंक जबाबदारी आसा. सुमयाक कोणाक मेळ्ळो काय? अन बावार्थ्याक मेळ्ळो. सुमी मेळ्ळो थंय गोरवां राखणे आसले, ते राखताले तांकां मेळ्ळो. तांची जिवीत खुशालकाय केलें. तांकां भायर आयलोले समाजान तांकां मान नासलो, पोरकी म्हूण लेखताले. आनी जे मनीस जुदेव म्हणटात पळय ते आमी देवाचेर विचून काडलेली पोरसां, आमचें तारण जातलें, आमकां स्वर्गीय राज्यांत स्वाद जोडूंक मेळटली अशें तें धरण आसलें. पूण तारण सुमी आयला सगल्यांक दिवंक, सगळ्या मनीसकुळाचें तारण करूंक आयला. आनी सुमयाक पडोवन ताणें 3 वस्तू भेटयल्यो विद्वानांनी: भांगार, गोंडरोस आनी दूख. भांगार सुमी जावन आसलो राजा, गोंडरोस मनीसपण कोणायता सुमयाचें. आनी मेल्या उपरांत जुदेवाची जाले प्रमाणे गोंडरोस घालून ती कुडी निकी पिताले. म्हणटच आख्खें जिवीत सुमयाचें कोणायता. राजा तो मरतलो, पुनर्जीवन जातलो आनी देव म्हूण मान दितले. दुपायतात. तर भयणी बाबांनो, ह्या सरवंडराक आमी मान दिवं शिकुया, सादेपण आपणावया, ल्हानविकाय आपणावया आनी सुमयाचें जिवीत आमचें करून आमी ताच्या जल्मान खुशाल जावूं, ताचो अनुभव घेवन आमकांच धरूंक न्हय पूण दुसऱ्यांकूय दिवंक आमच्या कोन्यांतल्यान आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमचो बाबाट हे वेळार उचारुया. सत मानता देवाक, सर्पदविदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या आरोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समावलो, आंकवार मर्येदान जल्मलो, पोस काल ताणें कोस सुचले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलिल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्पदविदार बापाच्या आवजव्यार बसला, द्विजांत जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुवेक, भक्तांचो एकठार, पातक्याचे बोगसणे, कुडीचें जवानपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. पवित्र सुवेच्या वडिलांनी क्रिस्ताची गूट उदीक खोलायेन समजूंक आनी समोरवूंक आनी तांचो अर्थ आनी समजोणी साद्या उतरांतल्यान बाबार्थ्यांक शिकूंक तांकां देवा कृपेचो उजवाड आनी बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारबार चलयतल्यांनी आपल्यो पदव्यो सांबाळचो स्वार्थ फाटीं धरून पोरचेचो खिरीत भाशेन दुलबोळांचो, तरणाट्यांचो आनी सृश्टीचे उदरगती पासत वावरूंक देव मनशाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन तांकां मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ले आमा समेस्तांनी ह्या नव्या वर्सांत पावल मारतना क्रिस्ताच्या पोरसडान भरून चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोरण्यांनी ताचे नीज गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. संवसार इतलो आधुनीक जाला तरूय संवसाराचे आनी किरीत भाशेन आफ्रिकेच्या जायत्या बाबा भयणांक क्रिस्ताची वडोवक मेळोंक ना. देवाच्या मोगाची तांकां तान लागलेली आसा.
तर असल्या मिसावांनी जेजूक परगटूंक साबार देव आपोवणी आनी क्रिस्ताचे कालचीदार संदेशकार पाबो कर म्हण बापा लागीं मागुया. देवाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूट कर. बापा कांय मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान आमी अदीक आनी अदीक तुजो मोग करूंक तुजो अनुभव घेवंक आनी घेतिल्लो अनुभव आमच्या कोन्यांतल्यान दुसऱ्यांक वांटूंक शिकूंक आमकां कृपेन बर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. उबे रावया आनी ह्या बागान उबीच रावून हात जोडून आमी बाग घेतले. म्हज्या भयणी बाबानो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सत पदवीदार देव बापाक मानता तसले जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या माराक आनी मोहिमे आमचे नाके पयस वेळच्या तुका सर्वेस बोर मानून घेव. सर पदवीदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगार धूप आनी गोंडरोस घेवन येवंक नाव. बोगोर गोवांचो उंडो आनी दाकाचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बाबार्थान ओळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक प्रसंगाक घेता. तर तुजे पवित्र सवेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दयाळ दीस घाल म्हण मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणेच्या देवा, सर काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका देवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सर्वणेचे सासणीक येवजण उक्ती केली आनी तो सगळ्या परसांचो उजवाड म्हण दाखोवन दिली. अनोदपूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिसती पडलो. ताचें अमरपण पडचडलें आनी ताणें आमचें स्वैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सत दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dol barazo
आणि सोसालवला तुझ्या वैभवा स्वर्गी तुका जोय जोय स्वर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जोय स्वर्गी तुका जोय जोय स्वर्गी तुका जोय जोय बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची होड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मारून सुसुकवेची यादी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिल वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमची पासून समोर म्हजी. तिसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ही आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराची हेरोगत पातकाचे बॉक्सने मेळचे तुमचे पासून आनी समेस मनशा पासून ते वारवतली. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good por gotuya Sumia Jesu ami odokhata ani ekasi te prieta itle pagi tu vaibbhava Yesu ami tujhe moron porkota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेत मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरूत मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुडचडीत मुखामोल पुडेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दिता आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu वरवीं त्या जेजू सांगता या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen.
जेसून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणटाना सादेपण आपणावन सुमयाक आमच्या जिविताचो मास करूंक आनी ताचो घेतिल्लो अनुभव आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आघातांतली वाटाय. राजगटकी पदव्याने माळ तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सवेच्या बाबडताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काटले आमची काबूत खोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काटले आमची काबूत खोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटी. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्यातून म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण शेक सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. वर्धाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवंक आमकां जागोय जेजू. वर्धाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवंक आमकां जागोय जेजू. दिसता तो मोडो दिसता तांबडो सोरो शेवता जेजूची कूड ताचे जिवेरो वर्धाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवंक आमकां जागोय जेजू. वर्धाचे दोळे
सिबे साधे भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पोळ्यो आमकां जागोय जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पोळ्यो आमकां जागोय जेजू. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाल बापा विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळकाक सोयबाच्या दोड्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बाबडतान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ओळखिला. ताका आमचे भितर घेवन विंगयला आनी आमचीच काळजां ताका भेटयल्यांत. तेच परी जिविताच्या सगळ्या घडयेतांनी आमची बाबडताची नदर जेजूचेर आसूं, मोगान ताचो पाठलाव करूं. जेजूची वाट आमच्या ओ क्रिस्ती बाबा भयणीकूय आमी दाखोवंक शिकी. एक दीस आमी सगळीं सर्गार ताच्या पडझडान सुकेत जावं, तुका आदीन वासूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या नेमा कायद्या प्रमाणे लग्न जावंक मुखार सरल्यांत एंड्रू एंटनी आंताव आंकवारपूत, आर्मांदो फ्रांसीस आंताव आनी रिता डायस रावता तोंका सांता इनेज. स्टॅली मारिया पेरेरा आंकवारतू जॉन पेरेरा आनी जेसी पेरेरा रावता मंगेशी मार्टोल. स्टॅनली जेजसली फेर्नांडीस आंकवारपूत साल्वादोर फेर्नांडीस आनी इनेज फेलिसिदाद नोरोना फेर्नांडीस रावता सांता इनेज. रोएला आंचेला दा कॉस्ता आंकवारदू पेद्रू दोमिंगो दा कॉस्ता आनी रेजिना फेर्नांडीस रावता तालिगांव. वेनान्सियो क्रिस रोड्रिगीस आंकवारपूत वालेंत सिप्रियान रोड्रिगीस, मारिया आंतोनिया गोन्साल्वीस आनी रोड्रिगीस रावता सांता इनेज. सेंड्रा लुइजा डिसोजा आंकवारदू जोकी फ्रांसिस्को डिसोजा आनी बाब्रा डिसोजा रावता पेने दे फ्रांस. ह्यो निमाण्यो चिटी. हांचे मदें आतां कसल्यो आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवं. तुमकां जबाबदारी आसा आनी तांचे खातीर मागूंक तांणी एक बरो कुटूंब घडोवंक. दिनवासतांव ह्या मिसाची मांदावळ कोत्तेल्यांक म्हणजे व्हॉलंटियर्स, गायन मंडळी आनी वाचप्यांक आनी तशेंच तुमकां वेळार येवन ह्या भेटेन भाग घेतलो देखून तुमचेर सगल्यांचो देवाचो आशिर्वाद मागता. आज फिरगोज गौडीक सभेची जमात म्हणजे PPCची जमात आतां सकाळीं 10:30 वाजता. जानेराचे 7वेर ब्रेस्तार आनी 8वेर शुक्रार जाणट्यांक आनी प्रेस्तांक कोमयाव आमी घेवन येतल्या
9:30 वरांचेर भायर सुट्टल्या म्हणटच तांकां तयार दवरची. आमच्या फिरकोजेची पात्रण सांत आग्नेस हिची परब जानेराची 24 आमी समर्थल्या. 14 जानेराची माडी जातली आनी 15 जानेराची शुक्रार तावन नोवेना सुरू जातली. सांजेच्या 5:30 वाजता तेर्स आनी उपरांत मीस. धर्मदान गेल्ल्या सुमारान 27 तारखेर जाला 1900 रुपया. डिसेंबराचे 28 आनी 29 जाला 5500 रुपया. डिसेंबराचे 30 तारखेर आनी 31 तारखेर जाला 2980 रुपया. आनी नातालां दिसा जाला 60,090 रुपया. आनी नव्या वर्सा दिसता जाला 37,610 रुपया. उबी रावया आनी आशिर्वाद जातो कांगणे करून आमी धर्मदान घालता तें घालूंक ना म्हणटूच आमी त्या भायल्यान आमचें बॉक्स आसा ताका हात लायनासतना भायर सरून वेतना आमी थंय घालतले. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर पदवीदारा आनी काकलुसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कुश्टोवतिल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवालायेन आयकून घे. ही सुरू जाल्ली पेस्पिळा निरंतर काल येवंक हे पिडेक लागून दगदगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. Santos